तुम्ही खंयच्या नाव घेतला पॉलिटिक्स लागना आमचे कितें म्हणणे कितें आसा तुम्ही जॉब केला तुका पेमेंट ग्रीव्हन्स कितें आसा मोदी सरकार पॉलिटिक्स दिवू जायना तुम्ही ग्रीव्हन्स केला आता तुमकां जाल्यार तुम्ही सर कितें म्हणटा गव्हर्नमेंटांनी केला ते गव्हर्नमेंट आधी सरकार नागलो आमचो त्याने म्हारग आसलेलो मीच ते म्हणटा एक 2000 पासून बिल जाले आमकां चलता हे 4,000 आमच्या कडेन बिल जावचे ना आमी पेन्शन घेता ती पेन्शन घेवन आमी बिलां फारीक करपाची काय आमच्या पोटाक खावपाचे काय आमी कितें करपाचे आमचे कडेन जावचे ना आमचे कडेन चडूच म्हणटा ते 2000 वयर बिल 1 रुपया जावचो ना भरपाक हे गव्हर्नमेंटान पळय कितें ते आमचे चिंतपाचे आणि त्या प्रमाणे आमकां ठरोवपाचे आमकां वयर गेले सकयल वच म्हणटा वयर वच म्हणटा परतो सकयल गेली परते वयर चडली आमकां तो असो घुंवळायता हो पेपर दाखयता तो पेपर दाखयता तो पेपर दाखोवन आमकां तेचे कांयच कळंक ना पेपराचे ते आमकां फक्त जाय आमचें बील कमी जाल्लें आनी आमकां कांय नाका म्हयन्याचे म्हयने आमकां ही वाडोवन बिलां धाडटा आमकां 1,500 बील येताले पयलीं आतां आमकां 6 म्हयने जाले 3,000 बील येता वयल्यान म्हयन्याचे म्हयने 1,500 पेनल्टी तें बील भरून पेनल्टी ते भरता आमी वयल्यान चेड्यान म्हाजे 5,000 रुपया ते भरले आनी पेनल्टी म्हणून परतून आमकां 4 तारखेक बील दिलां पयलीं 2 तारखेक ही पोटली दिली हाडून आनी आमी समजाली माफ जाले म्हणून परतून आमकां 4 तारखेक दुसरें बील दिलां म्हणजे आमी हे बिलां खंयची म्हणून भरपाची आमचे कडेन भरपाक जायना ती बिलां आमचे कोण कामाक ना म्हाजो घोव आतां पेन्शन घेता पळय ते आमी आमच्या पोटाक खावपाचे लायटीचे बील भरपाचे उदकाचे बील कितें भरपाचे आमी आमचे कडेन ही अशी बिलां भरूंक जायना आमकां हे सरकारान पळय आमचो कितें तो न्याय करपाचो आमचे कडेन बिलां भरूंक जावची ना आनी आमी भरची ना आतां बील व्हरता जाल्यार आता वयर तुम्ही ही कडे गेल्ले हय. गंगू कुट्टीकरान त्यांनी तुमकां कितें उत्तर दिलां याच्या तो बद्दल सांगता आमकां हेवटेन तेवटेन आमकां सांगता घुंवळायता आमकां हेचे वयले तेचेर घालता आनी आमकां सांगता ना ती तशीच वाडटा अशें वाडटा आमकां तो कितें उलयला तो आमकां काय तेचें कळोंक ना आमकां ते उलोवपाचें तेचें कांयच नाका आमकां फक्त जाय आमचें बील कमी जाल्लें बील कमी आमचें जावंक जाय अशें 4,000 बील भरपाक म्हाजे कडेन जावचें ना कितें आमच्या घरान गिरण आसा भाताची कसली तांदळाची गिरण आहा कितें आमच्या घरान आहा आमचे 2-4 बल्ब पेटतात आनी फ्रीज आहा आनी कितें आमच्या घरान 4,000 बील आमकां दिवन आमचे 9,500 रुपया तेजे कडेन सुबेज पावल्यात आमी आतां समजाली ते पेनल्टी हे करता जाल्यार जालें दिसता हे परते आमकां आनी 4 तारखेक परते बील येयला 3,000 कांयचदार भाव येयला आसूं येता कितें 2,000 1,500 येता आमी भरता तुमी अशें 4,000 5,000 2,000 मिनिमम घाला मंथली घाला 2,000 अशें आमी तुमकां काय मेळना तुमी जर अशें आमकां सरकार जर आमकां नाडूंक लागलो जाल्यार आमी कितें करपाचें खंय वचपाचें आमी सांग आमी म्हाजो घोव पेन्शन घेता एका आमी बील भरूचे आमच्या पोटाक खावपाचे काय नळाचे बील भरपाचे एक सिलिंडर आतां 1,000चेर पावला कितें करपाचें आमी 1,000-1,200 हांव न्हू आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान येयला म्हाका वर्सान म्हयन्यान न्हू गेल्या म्हयन्यान हांवें 3,900 भरले आसूं म्हटलें चल पयलीं आतां कितले 7-8 म्हयने जाले म्हाका येता म्हाका काय कळकूच ना हे पेनल्टी कितें हे ते बी म्हणून हांव आपले ओगी रावले म्हणजे गेल्या म्हयन्यान हांव येयले हांगा विचारपाक तर हे म्हाका बील कित्याक येयला कसली ही पेनल्टी कितें हांगा म्हाका तेंच्यांनी सांगलें ही पेनल्टी कितें म्हणून हांवें तांकां पेनल्टी येता न्हू आसता आमचे कितें माय जा न्हू एसी हे ते आहा पूण तुमी आमकां लेटर दिवंक जाय बाबा हे पेनल्टी येयला म्हणून तुमकां आमकां कशें कळटलें हे तुमचे आतां हांगा येयले जाल्यार आमकां हे सांगता ते आमकां कळकूच ना तकले वयल्यान गेले म्हाका तर आतां ह्या म्हयन्यान म्हाका 3,700 येयला गेल्या म्हयन्यान 3,900 भरले परत ह्या म्हयन्यान 3,700 खंयचे भरूं म्हाजो घोव काय कामाक ना गव्हर्मेंट कामाक ना टॅक्सी चलयता ते बीन एअरपोर्ट सरकारान तो बंद करून उडयला थंय भाडी मेळना आतां कितें करूं आमी ताका सांग ना जाल्यार हांगा तर काय जायना जाल्यार आमी ढवळीकारा कडेन वयता मोर्चा घेवन ते गुणोन आमकां कितें सांगलें तें आमकां कळना आनी तें बील तर आमकां भरूंकूच जाय म्हणटा आनी म्हाका तर हे बील भरपाक जावचें ना हे जर बील आमकां आतां कमी येयना फुडल्या म्हयन्यान आमी सगळ्या लोकांक घेतली मोर्चा घेतली आनी ढवळेकाराच्या दारार वचून बसतली आमचे कडेन ही बिलां भरूंक जावची ना आमच्या घरान कितें गिरणी चलना आमी सांगले हांगा येवन आमकां घुवळान उडयले आमकां तें कांयच कळोंक ना आमी देंवली सकयल आनी येयली आतां आमचे कडेन हें बील जावचें ना घेवपाक आमी ढवळेकारा कडेन वयता मोर्चा घेता आनी सर हांव ढवळीकाराक सांगता की इतलेंच की लायटी बिलां कमीत कमी मातशी कमी करा आमच्यान जायना 4-4 5,000 भरपाक कित्याक म्हाजो मिस्टरूच ना म्हाका चेडो बीन ना हांव जोडून सगळें करताय पळय नाल्यार आमकां म्हाजी चेडो एक गव्हर्मेंट जॉब तर दियात मागीर भरता हांव 5,000 न्हू 10,000 सुद्दां भरता हांव एटलिस्ट
आं, तुम्ही आमकां गोंयच्या लोकांक तरी गव्हर्मेंट सर्व्हिस दिता तुम्ही ना वयल्या लोकांक दिता पळय सर्व्हिस तुम्ही आं ढवळीकर बाब तुका हांव सांगता आनी कोणाक सांगना हेंका सांगून काय अर्थ ना हे जॉबाक हांगा कामाक इलेक्ट्रिसिटी जॉबाक आहा ते बाबडे कितें करतले थंय वच हांगा वच थंय वच थंय वच ते तेंचे ते कामूच ते आं नाल्यार आमी हांव तुका सांगता वास्को आमी ओगी रावताली हेच्या फुडें वास्को आमी ओगी रावची ना मुकुट्यान आमी पयशे भरताली तुज्या घरा कडेन येतले आमी ढवळीकर हांव तुका सांगता पळय बाबा तू सारको आयकून घे खरें येतली आमी तुज्या घरा कडेन येतली आख्खे वास्कोच्या बायलांक बीन येतली आं